जे सेक्युरिटी सर्विसीस मांबा म्हणून ऑफिस इनॉग्रेट केला तुम्ही, सो सर्विसीस कितल्याक बरा पडटा? आयज आमचो फ्रेंड आमचो देखील बरें हार्ड काम करपी बऱ्याले बरी ती सेक्युरिटी आहा. तेजे सेक्युरिटी गार्डांक तूं पयशी सगळे हँडसम आनी तूं पयशी जाल्यार तांकां गमता. हे बरे बिल्ट आनी बरे वालोराचे आख्ख्या गोंयान तो सेक्युरिटी घालता आनी ताका हांव बेस्ट ऑफ लक विश करता. कित्याक आयज ताणें ऑफिस इनॉग्रेट केला आनी ते चड आनी चड गरजेचें आसलें तें. आनी अशीं तुजी ऑफिसां सगळ्याक आख्ख्या गोंयान जावची आनी तूं सारको गोंयान फ्लरीश जावचो. माझे विशेष कितले इम्पॉर्टंट आयच्या दिसा बिकॉज आयच्या मॉडर्न जनरेशनान सेक्युरिटी सर्विसीस तुका सांगपाक पयलें आतां कितें जाता जेन्ना अशें सेक्युरिटी फेसिलिटी मेळटा भुरग्यांक. तूं जाणा आदी जॉबांक खूब जाणांक प्रॉब्लम आसता. गोंयान वयता थिंगा भुरगे यंग यूथ आसता, टॅलेंटेड आसता, तांकां घोटाय आसता, तांकां कितें तरी अशें जाय आसता. तांकां व्हडली सेक्युरिटी बा दिली न्हू तांकां एम्प्लॉयमेंट मेळटा. आनी तशेंच आमकां दुसरे केन्नाय अशें इंडस्ट्रीज आसता जावं कोणाक लोकांक केन्ना सेक्युरिटी जाय न्हू ही बऱ्यांतली बरी सेक्युरिटी आनी तेजी सेक्युरिटी सिन्सियर. आनी अशें न्हू की थोडे जावं तुमी जाणा थोडे कितें आसता थोडे काम करता आनी न्हिदता गो ताका तो वॉच करता. पयल्या ताका तेजे बरे सेक्युरिटी आसता ते रावंडाक वयता, ते रातच्या रावंडाक वयता ते पळयता आनी बऱ्यांतले बरें ते काम करता म्हणून हांवें तांकां पळयलेलें आहा आनी ताका हांव गुड लक विश करता. निखिल बाब एक आयडिया कितें आहा कॉन्सेप्ट बाबा सेक्युरिटी सर्विसान सेक्युरिटी सर्विसीस कशें आसा न्हू मरे. हांव एक सेक्युरिटी हांवें पयलीं म्हाजें करियर स्टार्ट केलेलें पळय एज अ सेक्युरिटी हांवें स्टार्ट केलेलें काम. ओके सो मागीर कशें जालें हांवें पळयलें की जे एजन्सीज आसा पळय तितून तुका आवटसायडर एम्प्लॉईज चड जनरेट जाताले आनी आमचे गोवन यूथ आहा पळय तांकां एम्प्लॉयमेंट जनरेट जायनासलें. जेणे करून आमचे गोवन आसा पळय ते तुका अदर कंट्री अदर स्टेट प्रिफर करतले वचपाक. सो हांव 2012-13 देंवलो मार्केटान आनी तेच्या उपरांत मागीर हांवें स्टार्ट केली म्हाजी सेक्युरिटी. बाबान म्हाका खूब सपोर्ट केला आनी जे म्हाजे कडेन पळय एम्प्लॉईज आसा तूं पळोवपाक गेल्यार 99% गोंयकार आसा. 99 हाटली सेक्युरिटी गार्ड्स आसा पळय ते आमचे आवटसायडर आमी एम्प्लॉय केला. बट बाकीचे पर्सनल सेक्युरिटी इवन गार्डान बसून आमचे जे सुपरवायझर आसा पळय मॅनेजर आसा ते सगळे आमचे लोकल. सो हांवें एक एम्प्लॉयमेंट जनरेट केला आमच्या हेका. सो तुमच्या अंडर कितले जाण आसा तुज्या एम्प्लॉईज म्हणलेले? माझे आतां तर ऑफिस एम्प्लॉईज पळोवपाक गेल्यार 12 जाण आसा एम्प्लॉईज ऑफिस एम्प्लॉईज. ओके तेच्या भायर ओवरऑल पळोवपाक गेल्यार म्हाजे 150 गार्ड आसा ऑलमोस्ट एंटायर गोवा. आमी हॉटेलांनी घालतात, आमी विलाजान प्रोवायड करता, आमी कसिनोज थंय आमी प्रोवायड करता कळ्ळें. आमी क्लोज प्रोटेक्शन सेलिब्रिटींक आमी क्लोज प्रोटेक्शन प्रोवायड करता. मागीर खंय कल्चरल प्रोग्राम आसा थंय आनी स्पेशली म्हाजें कशें आमी जेन्ना एक धार्मीक कार्यक्रम बीन आसता थंय आमी आमचे कडल्यान गूड विलान आमी तांकां सपोर्ट करता. सो हांव तांकां चार्जीस हांव घेयना. एज अ गोवन यूथ म्हणून तुम्ही कसे एनकरेज करू शकता? तुम्ही 99% तुम्ही आता गोंयकारांक दिला अशेंच फुडें कोणाक कशें एनकरेज करू शकता? पण कशें आसा जाणा म्हणजे आमच्या गोंयकारांनी आमचे जे यूथ आसा तेंच्यांनी लक्षान दवरपाक जाय. कित्याक आमी ज्या जाग्यार चुकता पळय थंय तुका भायलो चान्स घेता कळ्ळें. सदांच भुरग्यांनी लक्षान कितें दवरपाक जाय की बाबा हितून आयच्या हितून कॉम्पिटिशन चलता मार्केटान. हांव तर तुका 25,000 सॅलरी दिता थंयसर तुका आनी कोण 30 दितलो अशें करून तुका भुरगे फोडटा. खूब जाता आसलें. पूण भुरग्यांनी कितें करपाक जाय जेन्युअनली खंयसर पळय काम बरें चलता थंयसर तुवें येवन मरे आपूण तेंच्यांनी एस्टाब्लीश जावंक जाय स्वता कळ्ळें. आनी तितून कशें आसा तुका जेन्ना तुका आतां हे भायले येवन पळय आमच्या गोंयकारांचे चान्स घेता म्हणटा न्हू. एक सेक्युरिटी गार्ड भायलो आसा तो तुका एक 15,000 रावता कळ्ळें. आमचो लोकल यूथ आहा पळय तो तुका फाटीं फुडें जाता. तो जेन्ना हे 15,000 उबो रावतलो पळय ताका ऑटोमॅटीक फुडें ग्रोथ मेळटा कळ्ळें. ऑटोमॅटीक ग्रोथ मेळटा. पण आमचें तुका सांगता हांवें जेन्ना स्टार्ट केलेलें पळय आय बीइंग अ सेक्युरिटी आय स्टार्टेड फॉर 7,000 रुपीज फॉर 12 hours शिफ्ट. 12 वरां हांव 7,000 काम करतालो. आयज हांव सेक्युरिटीचो ओनर आसा.
दॅट इज ऑल हार्डवर्क हांवें केला पळय तो. सो अशेंच आमचे जे यूथ आसा पळय तेंच्यांनी मरे तुका हें जावंक जाय, मोटिवेट जावंक जाय आनी चिंतपाक जाय, कित्याक तुका डायरेक्टली तुका 50,000 1 लाख रुपीज कोणाकूच पॉसिबल ना. हार्डवर्क हो करचोच पडटा. सो तेंच्यांनी कितें करपाक जाय, तुका हितून तर आमच्या गोंयकारांनी तर सगळे हितून रावतलो न्हू, ह्या फिल्डान रावतलो. आनी गोंयकार म्हणटा पळय आमचो जो सगळ्या नॉट इवन सेक्युरिटी आय टॉकिंग अबाउट अदर सोर्सीस ऑल्सो. पळय गोंयकारांक चान्स केन्नाच पडटलो जेन्ना गोंयकार मरे तांकां मॅच जातलो. बरें तो अमके दिता हांव करता काम, तितून तुका ऑटोमॅटीक ग्रोथ मेळटा. फायनली तूं जें काम कितें करता पळय तें पळोवन तुजो मरे पात्रा ओनर कोण आसता पळय मॅनेजर ते तुका ऑटोमॅटीक ग्रोथ दिता. जसो आमी लायफान घेतला पळय तो. म्हाजे कडेन आतां कितले भुरगे आसा जे कमी हितून हायर जाल्लेले, आयज ताका सॅलरी 50,000 पर मंथ सॅलरी आसा. गव्हर्मेंटाचो कितें रोल आसा, कितें गव्हर्मेंटान हेल्प केला तरी हें का कशें हेल्प करता गव्हर्मेंट तुमचे हितून सेक्युरिटी? आमच्या हितून आतां डॉक्टर प्रमोद सावंताच्या हेच्या खाली मरे नेतृत्वा खाली आनी ट्युरिझम मिनिस्टरान मरे जे इव्हेंट्स हाडल्या पळय गोंयान ते मरे आमकां खूब सपोर्ट जाता. कित्याक इव्हेंट आमचे कशें आहा सेक्युरिटी लायन इव्हेंट्सांनी चड आमकां हें जाता कळ्ळें. सो दोतोरान जे पळय हे घडोवन हाडला न्हू कार्यक्रम, तेजे विविध कार्यक्रम चालूच आसता कळ्ळें. आनी तितून आमकां तो गोंयकारांक मरे फर्स्ट प्रिफरन्स दिता कळ्ळें. आमकां गोंयकारांक तो फर्स्ट प्रिफरन्स दिता. सो मागीर टेंडरींग जाता आनी मागीर रेटीज वयता ते खूब डिफरन्स जाता रे. आमकां रेटीजांक मार बसता, आमकां एकदां रेटीजांक मार बसता. रेटीजांक कितें जाता, जे आउटसोर्स सेक्युरिटी आसा पळय भायले ते कितें करता जाणा ते मरे मिनिमम चार्जीस करता हांगासर. आनी हांगासर जे पळय ते लेबर्स बीन आसता न्हू तांकां हातांनी दवरता. सो पॉयंट येता कसो, मागीर तूं सर्वीस कशी प्रोवायड करता पळय तेजी. सर्विसान आमी तुका सांगपाची गरज ना, तुमी मिडिया भाव सगळे जाणा, तुमी पळयता. आमी आमची सेक्युरिटी तुमी सदांच पळयला कळ्ळें. तुमी पळयला आसतलें आमचे ऑलमोस्ट 90-95% आमी तुका सगळ्या इव्हेंट्सांक तुमी पळयला ब्लॅक मांबा सेक्युरिटी दिसता तुमकां. सो तेजे वयल्यान आनी तुमकां प्रश्नच ना कशें कितें आहा पळय तें आमचें सांगपाचें.